जी तिरुमला तिरुपती जी क्रेडीट सोसायटी आसा न्ही तेजे खातीर आतां लोकां मदीं पॅनीक जाला की ती बंद जाता, तांचे पयशे अडकतले आनी आतां तुमची मिटिंगूय आसा दिसता तेंचे जे कोण रिप्रेझेंटेटीव आसा तांचे वांगडा. हांवें तांकां शुक्रारा आपयल्यात तिरुमला तिरुपती आसा पयलीं तांकां हाचे पयलीं नोटीस खूब वेळा काडली. 2023 नोटीस काडली, 2024 काडली, आतां परत 25 काडिल्ली. तांणी रिस्पॉन्स दिवं नाशिल्लो, कळ्ळें की ना. ते सोपस्कार ऑडिट म्हण वगैरे वगैरे म्हायती मेळपाक जाय ती दिवं नाशिल्ली आनी त्यामुळे तांचे हे लायसन्स रिवोक केल्लें. अपॉलॉजी लेटर कितें दिलां तुमकां डिपार्टमेंटान? आतां कशें आसता, एकदां एक्शन डिसिशन जालें ताका एक सेट प्रोसिजर आसता न्ही, तो प्रोसिजर फॉलो करता. व्हॉट हॅपन्स टू अकाउंट होल्डर्स? अकाउंट म्हणजे पळय आमकां ताजी परिस्थिती कशी कांय खबर ना. ती परिस्थिती बरोबर आसल्यार जाय जाल्यार अकाउंट सोडून चिंता करपाक गरज ना. पूण आयज तेंच्यांनी सीएमा कडेन अपॉयंटमेंट मागलेलो, आयज मिटींग आहा म्हणलेली तांची. सीएमा कडेन मेळून न्ही, मेळपाक जायत न्ही. सीएम फायनली राज्याचे मुख्य न्ही, म्हणून मेळूंकच जाय. पूण म्हाकाय काल तांचे पैकी एक लोक जाण म्हाकाय काल मेळिल्ले. हांवें तांकां सांगलें की तुमगेले पयलीं कितें आसता सबमीट करा म्हणून. पूण आतां त्या हेजेरूच तुमी सीएमाक मेळोंक आयल्या काय कशें? पूण जातलें उलोवप जातलें कितें? म्हाका कोण जालें कोण ते आयल्या गेल्या कितें सो पूण अकाउंट होल्डरांचें कितें जातलें? कित्याक लास्ट टायम आमी पळयलां आनी फाटल्या बँकेत तशेंच बँके जालें. कडेन जर एसेट्स आसात आनी पयशे आसात जाल्यार जातलें, कांय चिंता करपाक गरज ना. तेच आमकां कळपाक म्हाका खबर ना, म्हाकाय खबर ना, आमच्या आरसीएसाक खबर ना. त्यामुळे आमी ते नोटीस काडिल्ले आसा कारण तांणी सोपस्कार करना म्हणून. फंक्शनिंग पूण इतले वर्सां जर ते ऑडिट रिपोर्ट बीन अशें हे करिनाशिल्ले जाल्यार तर पळय लक्षांत घे, 2023 ताका नोटीस काडल्या, 2024 काडल्या, आतां 2025 काडल्या तेन्ना परत हे करना म्हणून मागीर ते फायनल 23 ते चलयताले तशें नोटीस काडून. तांकां पयलीं परमिशन दिल्लें, परमिशन दिलें बेज ऑन दॅट चलयताले. म्हणजे खंयच्या हाका बाबा एक किंवा 2 चान्सीस दिवचे अशें आसता न्ही, संदी दोन दिवपाक अशें म्हणटा, ताका आमी नॅचरल जस्टीस म्हणटात, ती दिल्ली तांकां. पूण नोटीस काडूनय चलयताले काय म्हणटा? अरे नोटीस चलयता तेच सांगता तुका हांव. सो पूण कितें फुडें कितें हें जातलें? लक्षांत घेयात, सीएमा कडेन उलोवनी तांकां, हांवूय परत तांकां शुक्रारा मेळुया अशें म्हटलां. तर पळयता कशें कितें जाता. पूण डेपॉझिटर बीन कितें सद्याक फंक्शनींग तांचें बंद करप न करप तें तांचेर आसा. आमी आमगेर कायदेशीर बाजू घेतिल्ली आसा. पूण डेपॉझिटर बीन तुमकां कोण मेळ्ळ्यात बीन अशें? कारण कालच्यान खुबशे लोक भिल्यात आपले पयशे. कोण मेळूना अजून. ओके, लास्ट तुमी म्हणटा सद्याक तेणीन चलोवचें नांव तें तेंचें आसा, तुमी तें नोटीस आमी स्टॉप केलें. सो वॉट यू हॅव टू टेल द कस्टमर्स अकाउंट होल्डर्स देन? म्हजे हिसपान बँके कडेन कशें कितें स्टेटस आसा फायनान्शियल म्हाका खबर ना. सो ते तांकां 2 दिसांनी तांणी दिवपाक जाय. खरें म्हटल्यार तांणी इमिजिएटली आयच्यार दिवपाक जाय आशिल्लें. ते दिवंक जाय. तें दिले नंतर म्हज्यान भाश्य करपाक जाता, मुखार सांगपाक मेळटलें कशें कितें म्हणटा तें. वॉट विल बी युअर एडवायस? दॅट्स व्हॉट आय से ना. पूण ग्रांटेड घेता अशी जाली ना सरकारान जर क्रेडीट सोसायटी. लेट मी गेट द पेपर्स. म्हाका पेपर्स म्हजे येवनी, आरसीएसा कडेन पेपर्स येवनी, त्या नंतर हांव उलोवंक शकतलो न्ही. बरें, आमकां कांय स्टेटमेंट ना, माहिती ना, इन्फॉर्मेशन ना म्हणून हें एक्शन जालें न्ही. ओके.